रोचणार देवा म्हज्या देवा, तुका रे देवा हांव नमान करतलो. ओरोंबाक देवान सर्ग आनी संवसार रचलो. देवान उजवाड केलो आनी ताका दीस म्हूण नांव दिलें आनी काळोखाक रात म्हूण दिलें. मळब वयर आनी मळबांत सुर्या, नखेत्रां, चंद्र आदी आमचे सुके जमनीर देवान जिनसां भाशेचीं फळांचे रूख केले. तशेंच सुकणीं, मोनजाती आनी रानवटी मोनजाती आसचे व्हड व्हड दोंगर पळोवन जिवाक खुशी भोगता. दुसऱ्या कोराची वासाची फुलां झाडां पळोवन मन खुशाल जाता. निमाणें देवान मनशाक बुद्द दिवन रचलो आनी ह्या सगल्या वस्तूंचेर अधिकार दिलो. पूण मनीस ह्या सैमाची राखण करपाक आनी भांगरा वरी सांबाळपाक चुकलो आनी सैमाचें इबाड करता. तरी देव मोगाळ आनी दयाळ आनी आमकां भगसून सैमाचें रूप नवें करता. हें आमच्या रोचणार देवाक आमी नमस्कार आनी मोग दिवया.